कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव असली जाऊं तचे पोवित नाव असली जाऊं तचे पोवित नाव कर्मेल किरण कर्मेल किरण संसारक पर घटना सदा देवी प्रेरण ಮಗಚನು ಬಿಕರ್ಮೆ ಕಟ್ಟಿಂದ ಆಶ್ಚ ಕಾರ್ಮೆಲ್ ಗುಡಿಯಾರ್ ಸೋಪ್ಚ ಬಾಳೋಗ್ ಜೀಸುಚ ಪುನಶ್ಚಿತ ಅಂತ ಅವನು ಫೈಸ್ ಸಂಚ ಕಾರ್ಮೆಲ್ ಕಿರಣಾಕ ತುಂಬ ಸರ್ವಾಂಕ ಮಗಾಸೋ ನಮಸ್ಕಾರ ದೇವಾಚ ಉತ್ತರಾಚೆ ನಿಯಾಳ ದೇವಾಚೆ ಉತ್ತರ ಆಮಚ ಜೀವಿತಾನ ಕಶೆ ಜಾರಿ ಕರ್ಚೆ ತ್ಯಾ ದೇವಾಚೆ ಉತ್ತರಾ ಬಸೇನ್ ಆಮಿ ಕಶೆ ಜೀವಂಚೆ ಯಾ ವಿಷಯ ಆಜ್ आमी या नियाळाचेर नियाळया प्रतिध्वनी हे सगळे आमी ऐकला जर आमी एक सुरंगाच्या लागी वसून या एक ओढल्या बंद आशा रुमांत वसून उलयल्यार कितें जाता आमी कितें उलयले ते आमकां फाटी आयकता वय की न्ही वय आमी उलयले ते फाटी आयकता का म्हणजे प्रतिध्वनी म्हणजे पूण ह्या प्रतिध्वनीक एक नियम आसा कसलो नियम ह्या प्रतिध्वनीचो नियम कितें म्हळ्यार जे कितें आमी उलयता तें मात्र आमकां पाटी आयकता जर हांवें क्लॅप मारलें हांवें म्हजे क्लॅप तें म्हाका पाटी मेळ आयकता जर हांवें विजील मारली ती विजील म्हाका फाटी आयकता जर हांवें जोरान बोब घाली ते जोरान बोब म्हाका फाटी आयकता जर हांवें थंयसर वचून शिराप घालो तो शिराप म्हाका फाटी आयकता जर हांवें थंयसर एक गायन या पोद गायलें तें पोद म्हाका फाटी मेळटा तेतून जें कितें आमी करता तें आमकां फाटी मेळटा जो आवाज आमी करता तो आवाज आमकां फाटी मेळटा भाव भयणी न्हू जिवितांत असलोच नियम आमी वापरया म्हणजे जे कितें आमी आमच्या जिविताक दिता तेंच आमकां फाटी मेळटा जे कितें आमी आमच्या जिवितांत घालता तें आमकां फाटी मेळटा जर म्हज्या जिवितांत हांवें बऱ्या चिंतनांनी म्हजें चिंताप हांवें हाडलें तर म्हजें व्यक्तित्व बरें जाता पॉजिटीव थॉट्स कॅन ब्रिंग पॉजिटीव पर्सनेलिटी बरी चिंतना
बरे व्यक्तित्व हाडूंक साध्य जाता। आनी अशे आमी आमच्या जिवितांत केलें तर आमी सदांच आमी बरें जिवीत जिवंक साध्य जातालें आमकां। जर आमच्या जिवितांत बरें खान पिवन आमी केलें तर पियेल्यां तर आमकां बरें भलायकेचें जिवीत आमकां मेळटा हें आमी जाणा। तेदर जें कितें आमी जिविताक दिता तेंच आमच्या जिवितांत आमकां फाटी मेळटा। आमच्या अत्मेक जिवितांतय हो नियम आमी वापरयेत। जेजू म्हणटा आयच्या लोकांच्या वांजेलांत अध्याय स वाक्य 35 उपरांत कशें आमी हेरांक दिता तशेंच त्याच मापान ह्या सडीत मापान आमकां फाटी मेळटलें। जें कितें आमी दिता त्या मापान आमकां फाटी मेळटलें। अशें करूंक आमी जिवितांत विंसवण करूंक जाय। चॉयस खंयची विंसवण, बरी या वायट, स्वतंत्र आमकां आसा। देव आमकां तशेंच करजे तशेंच करजे म्हूण सांगना, तो आमकां जिविताच्या माऊल्यान दिता। आनी ताच्या प्रमाणे आमी खरी विंसवण करची। जर हांवें बरी विंसवणी करी तर हांव म्हजो आनी देवाचो संबंद हांव उसळयता, देवाच्या लागीं हांव पावता, म्हज्या आनी पेऱ्याचो संबंद हांव उसळयता। जर हांवें वायट विंसवणी करी तर हांव देवा तावन पयस वेता, म्हज्या पेऱ्या तावन पयस वेता, म्हजो आनी देवाचो आनी म्हजो आनी पेऱ्याचो संबंद बिगाडता। ते देखून एझेकियेल प्रवचनाच्या पुस्तकांत देव अशें म्हणटा, हांव तुमच्या मुखार दवरता जिवीत आनी मरण, विसा विसवणी करा, कितें जाय तुमकां, जिवीत या मरण। तुमच्या जिविताची समृद्धी जावच्याक जिवीत तुमी विसा, न्हय तुमचें जिवीत नाश जावचें तें मरण तुमी विसी नाकात। तेतून देखून दो मनीस खरी विसवण करता तो देवाच्या वाटेन तो चलता, देवा सरशी तो पावता आनी त्या सस्नेक जिवितांत वांटेली तो जाता। पवित्र पुस्तकाची पानां आमी पळयतली तर जायते धाकले आमकां मेळटात। कोणे खरी विसवण या बरी विसवण कर त्या देवाच्या वाटेन ते सरले आनी देवा संगी सरशी ते पावले, तशेंच वायट विसवण कर देवतान ते पयस वचून जे जिवीत देसवाड केले जायते निदर्शन आमकां मेळटात। साम्युएलाच्या पुस्तकांत असले घडीत आमकां पळोवंक मेळटा। कसले घडीत, दोग व्यक्ती आसा ते, दावीद आनी साऊल राय। आमी जाणा दावीदान थंयसर झूज मांडून तो मुस्तफा मात जालो, बळादीक जाल्लो, पूण तो राय न्हय आसलो, राय साऊल जावन आसलो। लोकांची प्रशंसा लोकांचे होगळेक साऊलाचेर येनातले पूण दावीदाचेर येताले। हे पळय आयकून साऊल खंतिश्ट जाता, मोस्त्रान भरता आनी वायट चिंतनांनी तो भरता आनी ह्या दावीदाक लागाड काडूंक तो प्रयत्न करता, तो प्लॅन करता। जायते ताणें प्रयत्न केल्यार दावीद ताच्या हातांत संपडूंक ना, कित्याक देवाचो हात ताचे वयर आसलो, देवाचें सांगतपण ताचे संगी आसलें। अशें आसता दावीदाक, दावीदय जाणा आसलो साऊल आपणाचो द्वेश करता, साऊल आपणाक लागाड काडूंक प्रयत्न करता, आपणाक जिवेशी मारूंक तो चिंता। हे सगळे साऊल रायज साऊ दावीद जाणा आसलो। अशें आसता एक दीस साऊल आनी ताचे सोजेर तंबांत विश्रांती ह्या विशयेक घेत आसतना दावीद थंयसर वेता, दावीद थंयसर वेता, साऊल के विशयेक घेवन आसलो थंयसर वचून उबे रावता। थंयसर आसरली ताचे लागी तलवार ती आसली आनी तेन्ना दावीद असो सांगा ती अभिशय म्हणलो, तो म्हणटा आळे तुझ्या दुस्मनाक देवान तुझ्या हातान दिला,
काड तुझी भाली, काड तुझी तलवार आणि ताका जिवेशी मार, तुझो दस मुसमान नापीस जातलो. पण दावीद म्हणता ना, देवान मकलेल्या मनशाच्या वयर हांव म्हजो हात उबारसो ना. आणि दावीद खरी बरी विसवण करता आणि थंयसर थंयसर ताका अवकाश मेळ्ळो तरी आपल्या दुस्मनाक लागाड काढूंक ताणें करूंक ना. खरी विसवण ताणें केली, बरी विसवण केली आणि तो थंयसर तावन पयस गेलो. आणि कितें जाता, वायट विसवणी केल्ल्या सावलाक आपले जिवीत नासता, आपले सगळे कुटुंब नासता. बरी विसवणूक केल्लो दावीद आपल्याचे जीव तो वाचयता आणि तो इस्रायल फर्जेचो वडेक राजा जाता. ते देखून खरी विसवण आमकां समृद्धीच्या वाटेर आमकां पावयता, वायट विसवण आमकां सदांच आमच्या जिवितांच्या विलेपणाक व्हरून पायता. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचता, जुजे इजिप्त देशांत आसलो, ताका विकले ताज्या भावांनी. आनी थंयसर तो रायाच्या कारभाराच्या घरा आसतना पुटायफर, तुमी आयकला जावपुराचें नांव, ताची बायल हाका नाडूंक ताचे तिच्या फसांत घालूंक ती प्रयत्न करता. जुजे की जाय जाल्ले तर तिच्या संगी मजा करीत आसले, कित्याक तिनेच जुजेक हापयले. पूण जुजेन खरी विसरून ताणें केले आपल्या जिवितांत ना, हे जे कितें ती पुतया पुटायफराची बायल म्हजे लागीं विसारता ती ती सूख, हांवें तिचे संगी संबंद दवरूंक साधिना. आनी जुजे खरी विसरून तो करता आनी जावं पुरो ताका कश्ट भोगले, जावं पुरो ताच्या जिवितांत बंदने तो संपडलो, पूण देवाचो हात ताचे थंय आसलो. कित्याक ताणें खरी विसवण केली, बरी विसवण केली, वायटाक तो संपडूंक ना. आनी अशें तो ताचें जिवीत कितें जालें म्हूण आमी सांगप, कित्याक खरी विसवण ताणें केली. सांपावन कोरिंदरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 15 वाक्य 45-49 कशें बरयता, पयलो आदाम आनी दुसरो आदाम. पयलो आदाम कोण, उत्पत्ती पुस्तकांत सुरवेर देवान रचलेलो मनीस आदाम. ह्या आदामाक देवान जीव दिल्लो, देवाचे जिवीत ताका दिल्ले, देवाचो उस्वास ताचे भितर आसलो. पूण कितें जाता, जिवीत दिल्ल्या दाताराचो विरोध तो वेता, वायट विसवणी तो करता, रॉंग चॉयस आपल्या जिवितांत करता. जे कितें देवान फरमायले ते करिनासतना ताचे विरोध तो वेता आनी ताच्या जिवितांत सदांच ताचे जिवितच तो नापीस करता, ते जिवितच देस्वाड करता, मरण ताका लाबता, मरणाची शिक्षा ताका लाबता. दुसरो आदाम कोण, जेजू ख्रिस्त. जेजू देवाच्या कुशे परमाने आपल्या जिवितांत तो जियोन, देवाच्या कुशे परमाने तो जियेता आनी ताच्या कुशे कल्तीमान घालन आपले जिवीत तो जियेता, आपलो जे जिवीत जीव सोगडायता आनी सगळ्यांक जिविताचे देण तो फावो करता, आमा सर्वांक ससाचे जिवीत तो फावो करता. ते देखून आदामान रॉंग चॉयस करन, वायट विसवणे करन तो देवतान पयस केलो, जिवीत ताणें नाश केले. जेजून दुसऱ्या आदवान देवाच्या खुशे कल्तीमान घालन, बरे चॉयस करन, रायट चॉयस करन, खरी विसवण ताणें करन तो ताणें आपले जीव होगायल्या रे, सगळ्यांक जिवीत ताणें फावो केले. म्हणून भयणीनो, हर एकलो आमी देवाची भुरगीं, जेजू ख्रिस्ताचे पाटला उदार ख्रिस्तांव आमी, आनी आमच्या जिवितांत आमी देवाच्या भुरग्या भाशेन जियेत जर, जेजूच्या घरा फाटल्या उदार भाशेन जियेत जर,
खरे ख्रिस्ती जिवीत आमची येजय तर आमी आमच्या जिवीतान राईट चॉईस करूंक जाय. रॉंग चॉईस केल्यार आमी देवाक पयस वयता, आमी देवाची भुरगीं जावंक शकचे ना. जिजे खरे पटलाव दोश करूंक शकचे ना. ख्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक शकचे ना. त्या देखून रायट चॉईस करची, खरी विसवण आमी आमच्या जिवितान करची. आनी हाच्या विशांत जेजू आमकां शिकयता. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय स वाक्य 27-38 कितें पयलें आसा तर मोग. आमी मोग करूंक जाय. हर एकलो आमी मोग करता वयी न्हय, हर एकलो आमी मोग करता. आमच्या भुरग्यांचो मोग करता, भुरगीं आवय बापूय सशी आमी एकामेकांक मोग करता. हें सहज क्रिस्तांवांनी मात्र करचें न्ही. हर एकलो मनीस करता, अनुभवर्ती करता, देवाक मानतना देवाक मानिनातलो मनीस करता, हर एकलो मनीस करता, दुबळो करता, ग्रिस्ती करता, एकामेकाचो मोग. पूण जेजू म्हणटा जर तुमी तुमचो मोग करतनासो मात्र तुमी मोग केल्यार तांचो कितें फायदो, कितें फरक आसा? कांयच ना, कांयच ना. तुमी हर एकलो मनीस करता ताच्या भाशेन तुमी करप. पूण देवाची भुरगीं कशें, जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदार कशें, आमी एक स्टेप हायर वचूंक जाय. केलें कशें? आमी मोग करूंक जाय आमच्या दुस्पानासो, आमकां अन्याय करतल्यांचो, आमचो द्वेष करतल्यांचो, आमचें नांव पाड करतल्यांचो, आमच्या विशयान खबरो उलयतल्यांचो, आमकां जायतो अन्याय केलो हांसो आमी मोग करूंक जाय. दुबल्या तर पुलीस गत आदार जाता हांसो आमी मोग करूंक जाय. ही खरी विसवण आमी करून देवाची भुरगीं आनी जे खरे पाटलावदार आनी खरे क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमी सदांच प्रयत्न करूंक जाय. दुसरें जेजू सांगता मोगसाने, मोगसाने एक चड कश्टांचें एक चॉयस आमी करचें आमच्या जिवितांत बोगसूचें. ख्रिस्ती जिवीताचो महत्वाचो गुर्त म्हळ्यार बोगसाने, बोगसाने म्हळ्यार ख्रिस्ती जिवीत. तेतूंत आमकां अन्याय केल्ल्यांक, आमकां द्वेश जाल्यांक, आमकां लुकसाण केल्ल्यांक, आमकां आमचें नांव पाड केल्यांक आमी बोगसूंक जाय, निरंतर बोगसूंक जाय. एक पटी बोगसून दुसरे पटी आमी तांकां फाटी दिवचे न्ही. निरंतर 70 फावटी खंयचेय कंडिशन नासतना हांवें तांकां बोगसूंक जाय, तुमच्या दुस्पानां बोगसूंक जाय. जेजू म्हणटा तेतून बोगसाण्याच्या जिविता मुखांतर आमी खरे ख्रिस्ती जिविता आमी जियेतना, देवाची खरी भुरगीं आमी जातल्या, जेजूचे खरे पाटलावदार आमी जातल्या. ते देखून दुसरे चॉयस आमी आमच्या जिवितान करूंक जाय बोगसाने. तिसरें बरें करचें, आमी बरें करूंक जाय. आमी हर एकलो आशेतांव हेरांनी म्हाका बरें करचें, हेरांनी म्हजे भशेन बरें उलयचें, ताणें बरें करचें म्हाका. पूण तशें कशें आमी चिंता तशेंच आमी हेरांक बरें करूंक आमी प्रयत्न करचे. कोणाक आदार नातल्यांक कश्ट जाल्यांक आमी बरें करचें. थोडे पटी आमी अशें सांगचें आसा, जोपुर आमकां बरें करूंक आमकां तांक ना, आमकां सादिना, एटलिस्ट हेरांक वायट करिनाकात, हेरांचें नांव पाड करिनाका, हेरांचे खबरो उलयनाकात. अशें करून आमी हेरांचें व्यक्तित्व आमी रक्षण करलें बरें जाता. तेतूंत आमच्या जिवितान आमी हर एकले पटी प्रयत्न करूंक जाय हेरांक कितें म्हजे तावन बरें करूंक जाता, म्हज्या तांकेर हांवें कितें बरें करूंक जाता तें हांवें प्रयत्न करूंक जाय. आनी तशें करून हांव देवा भशेन दयाळ मोगाळ काकुळतीचो व्यक्ती जावंक शकता. जेजू क्रिस्ता भशेन आमी सदांच पेल्याच्या मोगान आमी भरूंक शकता. आनी अशें आमी खरें ख्रिस्ती जिवीत आमी जेवंक शकता ना. आनी चवथें जेजू म्हणटा आमी मागणें करूंक जाय, मागोंक जाय. देवाची भुरगीं कशी, आमी सदांच देवाचो एक संबंद आमी दवरूंक जाय. आनी देवाचो संबंद कशें दवरचें? मागण्याच्या जिवितांत. जेजू क्रिस्ताच्या पाटलावदार कशें आमी जेजू थंय संबंद दवरूंक जाय, जेजू थंय संभाशण आमी चलोवन मागण्याच्या जिविता मुखांत तें संभाशण आमी चलोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमी मागोंक जाय. थोडे पावटी खंयचेय जिविताचे सन्निवेश आमच्यान बदलूंक जायना. जांपुरो हेर म्हाका अन्याय करतात, हेर म्हजे खबरो उलयतात, हेर म्हजे नांव पाड करतात, कितें करूंक जाता तुका? ताचें जिवीत आमकां बदलूंक जायना. तो मनीस तसोच, तो व्यक्ती तसोच, ताचे व्यक्तीतूच हेरांचे विशांत उलोवचे, हेरांची खबरो करचे, हेरांचे नांव पाड करचे, तुज्यान बदलूंक साधना. पूण मोगाच्या भाव भयणी तांचे पासून तूं माग, त्या व्यक्ती पासून तूं माग. तांकां शिराप घालचें न्ही, म्हजें नांव ताणें पाड केलें, ताचें नांव पाड जावन दी, ताचें नांव देसवड जावन दी, शिराप घालचें न्ही.
पण त्यांच्या पासून तो माग बक्षाने देऊन तो माग त्यांच्या त्यांच्या जिवितान खंडी जाऊन बदलावन जाताले मागूंक जाय असल्या व्यक्तींक पासून संपूर्ण जैते पटी लोक आमचे ते आमचे तर मागणी विसरता त्यांच्या पासून आम्ही मागूंक जाय तेतून असले की राईट चॉईस आम्ही कर आम्ही आमच्या जिवितांत सदांच जेजूचे जिवित आमचे जिवित कर देवाचे खरे भुरगीं जावन जिवन खरो ख्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां तसो देव कृपेन बरोवन आमी सदांच आमच्या जिवितांत मागणें करूंक जाय हे जावन दी आमचें मागणें बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नावी आमेन वंदन तुका देसावांचे गाव वळय कृपे वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो देसावांचे गाव वळय कृपे वेंगे तुझ्या सदा